नमस्कार. आज ह्या व्हिडिओत माडे भर्त करची दाखयता. ही माड्डी. ह्या माड्डेचे सुकी मिरसांग घाल आणि वली मिरसांग घाल दोन टायपाचे भर्त करून दाखयता. माड्डीची भायल साल काढ ते बरे करून धुवन ताची होड तुकडी कापून घेवका. आता भर्त करचेक माड्डी फोडी शिजवून घेव्या. कुकरात माडे फोडी घालका आणि फोडी बुडत तितले उदक घालून घेवका आणि ताची एक सिटी काढून घेवका. माड्डी बेगी शिजता तश म्हण गॅसा फ्लेम हाय दवन एक सिटी काढल्या पुरो. जाय जाल्यार कुकर वापरनाशी हे ओपन टॉपा भितर घालून बी शिजयल्या जाता. माडी सॉफ्ट जाऊन शिजलात हे उदक गाळून घेवका. हे उदक आम्ही वापरच ना, हे उडवून दिवचे. शिजेल माडीची दोन पार्ट केला. एक सुकी मिरसांग एक आणि एक वली मिरसांग एक. सुकी मिरसांग गॅसा उज्याचेर भाजून घेवका. मिरसांग जरजरा भाजल्या पुरो, खूप करपूच्या ना. सुकी मिरसांग खान भर्त करच्याक आमकां लागची सामान पळोवया. शिजेल माडी, अर्ध वाटी सोय, 2 ते 3 सुकी मिरसांग गॅसार भाजून घेतली, थोडीशी हिंग, थोडीशी आमसाण आणि रुचीक मीठ. हे खड्या हिंग डायरेक्ट भरता घाल्यार ते समा मिक्स जावचे ना, तश म्हण थोडेशे उदक घालून ते करगोवन घेवया. भर्त करच्या आयदनात सोय घालून घेवका. हिंगा उदक घालका. रुचीक जाय तितली मीठ घालका. भाजेल मिरसांग घालका. आमसाण घालका. आणि हे सगळे बरेकन हातान गिमसून घेवका. सगळे समा मिक्स जाल की हातूत शिजेल माडे फोडी घालका. आणि परत माडे बरोबर सगळे समाकन गिमसून घेवका. सुकी मिरसांगान माडे भर्त रेडी आसा. आता वली मिरसांगान माडे भर्त करचे पळोवया. वली मिरसांगान माडे भर्त करच्याक आमकां जाय शिजेल माडी, अर्ध वाटी सोय, आमकां तिखसाण कितली म्हण जाय म्हण पळोवन वली मिरसांग, थोडीशी हिंग, आमसाण आणि रुचीक जाय तितली मीठ. ही मिरसांग तीख नाशिल्ल्यान 3 वापरला. मिरसांग तीख उरल्यार तुम्ही कमी मिरसांग यूज करा. हे मिरसांगेचे आम्ही तुकडे कापून घेऊया.
भर्त करच्या आयदनात ही मिरसांग घालून घेवका, सोय घालका, आमसण घालका, हिंग करगून ताजे उदकान घेतला ते घालका, रुचीक जाय तितले मीठ घालका, हे सगळे बी बरेकन हातान गिमचून घेवका. सगळे समा मिक्स जाल की शिजेल माडी फोडी घालका आणि परत सगळे हातान गिमचून घेवका. वली मिरसांगन माडेक भर्त रेडी आसा. तुम्ही हे दोन्ही टायपाचे माडे भर्त ट्राय करा. तुमका खंयचे जास्त आवडले पण आमकां कमेंट करून कळया. आमगेलो व्हिडिओ आवडल्यार लाईक आणि शेअर करा आणि आमगे टीम सॅफ्रॉन चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.